Plots for sale at Dhargal. Just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. तुमका पहले का हूँ तो मानवेल और रिपोर्टर आसा एक कुरका ये विलेजीन तो काल गेल्लो आनीक तेजो वीडियो पयतालो जे आमचे आमदाराचो विरेश बोरकाराचो कित्याक तो माझेर एलिगेशन करता कुरका ह्या विलेजीन आमचे आरकार एक तो ताणें एक रस्तो इनॉग्रेशन केलो आजून इनॉग्रेशन न तो सुरवात केल्या फावंडेशन इस्टोन तो इनॉग्रेशन म्हणटा तें एक एकदां मिस्टेक जाता तें सांगपाची गरज ना जो 5 लाखांचो टेंडर आसलो जे हांव आसतना हांव आमदार आसतना हो प्रोसेस केल्लो आनी आमच्याच हांवेंच हो प्रोसेस सुरवात केल्लो जेन्ना हांव आमदार आसतना एस्टिमेट केल्लो 5 लाखांचो आनी जो आमचो हँडिकॅप्ड एक भुरगो आसा तो कुट्टीकार तो पंचायती कडेन एप्रोच जाल्लो म्हाकाय तेणें सांगलें बाबा हो एक रस्तो आपणाक करपाक जाय आनी तेणें तेन्ना आमचे डिपार्टमेंटाक NOC लागता विदावट NOC कोणूच कन्स्ट्रक्शन रोड करूंक सोदना पंचायतूय करूंक सोदना वो आनी डिपार्टमेंटाचे PWD करूंक सोदना तेन्ना ते कडेन NOC नासली तेन्ना तो म्हाका कडेन सांगूंक लागलो आमचे म्हाजो एक स्टाफ आसलो PA आसलो आनंद वेल्लेकार हो प्रोसेस सगळो तो पळयतालो हांवें पंचायतीक सांगून कुरका बांबोली पंचायतीक सांगून तांकां अंडरटेकींग दिवपाक लायली पंचायतीक अंडरटेकींग घेवन आमी हो सुरवात केल्लो ताजो प्रोसेस केल्लो अराउंड 5 लॅक्स आमी ताजो गोवर्मेंटाचो एप्रुवल घेतलो हांव आसतना एप्रुवल घेतलो तेन्ना म्हाजी कोड ऑफ कंडक्ट लागलो आनी तेन्ना उरलें हें काम तेन्ना आतां तेणें केलें हांव तेजेर कांय म्हणना तेणें केलां तें इट इज अ ऑन गोईंग प्रोसेस पूण हांवें तेजें काम आडावंक ना आनी केन्नाच हांव आडावपाकूय ना कित्याक हांवेंच हेजो पंचायतीचो अंडरटेकींग घेवन हांवें काम केल्लें नाजाल्यार तुमी ते कडेन विचारचें ते कुट्टीकारा कडेन विचारचें पंचायतीन सरपंचान दिवपाक सोदना जाल्यार हांवें ताका सांगलें सरपंचाक सांगलें बाबा तुमी अंडरटेकींग घेयात आनी कितेंय प्रॉब्लेम आसत जाल्यार पंचायत पळयतली कोणूच तर दिना कोणाचे तर NOC मेळना एक आसा पंचायतीक अंडरटेकींग घेवपाक खंयचे पंचायतीक मागीर त्या पंचायतीचें कितें प्रॉब्लम जालें तर पंचायत पळयतली कितें कोणें भाटकार येयलो आनी कितें येयलो तेन्ना पूण आमी घेतली सरपंच आसतना सरपंच आमचें वेरोदियाना सरपंच आसलें डिसोजा ताका हांवें सांगून ही ताका अंडरटेकींग दिल्ली तो आतां जाय तें सांगता हांव ताका एकूच सांगूंक सोदतां विरेश बोरकाराक आमचो आमदार हांव ताका बरे भशेन उलयतां बरे भशेन जापायतां पूण म्हाका चोयताच न्हू तो म्हाका चोयतांच ताका कितें जाता जावं कोण तो एक सायकॅट्रीक कसो जाता वो पिसो जाता म्हूण म्हाका समजना कित्याक हांव सांगपाक सोदतां जेन्ना कोणूय खंयचेय प्रोग्राम जेन्ना आसतात केन्नाय प्रोग्राम आमचे कॉन्स्टिट्युएंसीन जावं टॅम्पल कमिटी वो चर्च कमिटी वो फुटबॉल कमिटी कोणूय तरी प्रोग्राम ते करता तेन्ना म्हाकाय आपयता ताकाय आपयता आमी कांय म्हणना आमकां आपयलें ताकाय आपयल्यांक कांय ना एज ए आमकां आपयलें म्हणटच एज पयलो उलोवपाक एज ए प्रोटोकॉल तो चीफ तो MLA म्हणटच तो लास्ट उलयता पयलो आमकां उलोवपाक चान्स दितात आमी उलयलें म्हणटच आमी कांय बरें ताका एड्रेस करतात हो आमचो आमदार विरेश बोरकार चीफ गॅस्ट आसा अशें आमी एड्रेस करतात अशें एड्रेस आरे ताका हें दिसना हांव आसतना तो एड्रेस करपाक आमकां आनी एड्रेस करना आमी ताका कांय बरें एड्रेस करता हो आमचो आमदार चीफ गॅस्ट हे फंक्शनाक आसा तो ताका आनी तें एड्रेस करपाक हो चीफ गॅस्ट म्हाजें नांव काडना तो काडना दुसऱ्यांचीय नांव काडनासतना दवरता कोण आनी आसा ते लागून अशें हांव ताका एक तो सायकॅट्रीक आनी खूंय तो प्रोग्राम असो खूंय वसत हांव ताका दिश्टी पडलो जाल्यार ताका कितें जाता तें म्हाकाच खबर ना म्हाका तें पडलेलें ना हांव तें पॉलिटिक्स घेवन हांव बसना म्हाका दुस्मान म्हणटा तो कोण ना तुमी केन्नाय म्हाजें पळोवचें म्हजे कॉन्स्टिट्युएंसीक म्हाका एनिमी म्हणटा तो ना म्हाका सोगलें कोणूय एनिमी आसले हांव तेजे हांदार हात घालता तेंकोर बरे भाशेन उलयतां चर्चील जेन्ना म्हणटा नो पॉलिटिक्सान नो एनिमीज नो फ्रेंड्स ते भाशेन म्हाकाय एनिमीज नाच हांव कोणाकूय तुमी केन्नाय म्हाका पळोवचो खंयचोय म्हाजेर कितलोय एनिमी आसलो कितलोय दुस्मान आसलो कितलेंय वायट म्हाजेर केलें जाल्यार हांव ताका पयलो वचोन मेळपी हांव ताका पयलो वचोन ताका हांदारांत घालपी आनी ताका वचोन पयलो उलोवपी ते कडेन आनी ताका दिसता हांव तेजें तेणें म्हणलां
हांव जे मिनिस्टरांच्या हुड्यांत वचोन एक एक वर तो बंद आपणाची कामां बंद करता म्हूण खंयच्याय मिनिस्टरान आमकां ताका सांगचें वो हांव केन्नाच तर मिनिस्टरा फुड्यान गेलां काम बंद करपाक हांव ताका कडेन चॅलेंज करतां केन्नाय तरी हांवें इंजिनियराक सांगलां खंयच्याय इंजिनियर आतां इंजिनियर ताजे बरें मागपी जावं पी डब्ल्यूचे जे इंजिनियर आसात रोड्साचे जावं जे ई पी टेर आसा जावं ई एडी आसा तेणें डायरेक्ट विचारचें हांवें केन्नाच तरी तांकां सांगलां एक बाबा तेणें फायल एस्टिमेट केल्ली वो कितें प्रोग्रेस केल्लो फुडें केल्लो जाल्यार हांवें आडायला जाल्यार सांगचें हांव ताका कडेन चॅलेंज करतां खंयचेय तेणें विचारचें वो मिनिस्टरा कडेन विचारचें वॉटर सप्लाय कडेन विचारचें जे वॉटर सप्लायचे इंजिनियर आसात पार्सेकार आसा ही हेयी जेयी आमचो आतां आनेकलो न्यू गावडे म्हूण येयला सुनील गावडे येयलोलो आसा वो आनीक हेयी उत्तम शेट आसा केन्नाय विचारचें बाबा खंयच्याय वॉटर सप्लायक हांवें फोन मारला वो तांकां सांगलां हे जे विरेश भरकार जें कितें काम सांगता तें आमी हांवें आडावपाक जाय म्हूण हांवें सांगलां म्हूण हो फोटींग एक फोटींग नंबर वन हांव ताका सांगता आरे तुका कित्याक पडलां हांव तुजें काम आडायतां तुवें केन्ना म्हाका चोयलां खंयच्याय ऑफिसान वचोन हांवें तूं म्हाका काल म्हणटा ते प्रेसाक सांगता तो हांव एक वर वचोन मिनिस्टराच्या हुड्यान बसतां आनी काम आडायतां म्हूण केन्ना काम आडायलां तें सांगचें ताका हांव हें कोत्तां चॅलेंज कोत्तां खंयचेय तुमकां तूं सायकॅट्रीक आसा वो कितें पिसो जाला जाल्यार हांव मिनिस्टराक सांगता मिनिस्टर आमचो विश्वजीत आसा हेल्थ मिनिस्टर तुका सायकॅट्रीक व्हरोन तिका मातशें हें करचें म्हूण एक डॉक्टर बरो दिवचो म्हूण कित्याक हांव म्हाका म्हणपाचें येता कित्याक म्हणपाचें कित्याक येता हांव केन्नाच आडायना आनी केन्नाच आडावपाचोय ना तूं तुजें काम करीत राव तुजें काम करपाचें तुजेंच काम तूं आमदार तूं कॉन्स्टिट्युएंसीचो आमदार लोकांक तुका निवडून हाडलेलो आसा तुवें काम करपाक जाय आनी आमी काम केन्नाच हाडावपाकूय ना हांव ताका आनीकूय आनी हांवें म्हाजे एस्टिमेट हांवें केलेले आसात त्यात ऑन गोईंग प्रोजेक्ट्स तेणें करपाक जाय प्रेसवाले आमचे फ्रेंड सर्कलांक जे आमी आमचे सांतांदर मतदारसंघांत तुमी केन्नाच पयले खंयचोच एक हॉट मिक्स रोड जायनासतना उरलेलो खंयचोच केन्ना पेवर आसना तेन्ना जायनासले आरे हें तेजें आतां तेणें पळोवपाक जाय हे फोटिंगान पळोवपाक जाय एमएलएन आमच्या विरेश बोरकारान तो म्हाका फोटींग म्हणटा हांव तेंचें काम हाडायता हांव केन्नाच काम हाडावपाक ना आनी हेज्या फुडें केन्नाच हाडावपाकूच ना आतां ताका आनीक सांगूंक सर बातीन लेक जे हांवें टेंडर काडलेली आसली 4 कोटीचे टेंडर हांवें काडलेले आसा आतां तेणें करपाक जाय तेणें घेवपाक जाय इंट्रस्ट 4 कोटीचे टेंडर काडलेले आसात एक्सपेंडिचर सँक्शन घेतले आसा तेणें फुडें आतां बोक ऑर्डर दिवपाक उत्ता कित्याक उत्ता तें तेणें पळोवपाक जाय हांव हाडयना ती 4 कोटीचें तेजें आसा तें खबर आसा पूण तो प्रोसेस करना कित्याक करना आसतलो आमी बांद कन्स्ट्रक्शन ऑफ आमी WRDचेर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचेर आमी बांदाचें हें केल्लें एस्टिमेट केल्लें 3 फायले केल्ले जे आमचे बांद व्हडले बांद आसात कुरका आमचे नेवरा टू कजन सी आमची नेवरा टू डोंगरी टू कारंबोली 3 फायले एस्टिमेट केलेले एरावंड 60 क्रोसांचे हांवें ते व्हडले बांद बांदपाचे जी शेतां बुडटात शेतांत उदक येता ताका लागून व्हडले फायले केल्ले आसात ऑलरेडी टेंडर जाल्ले आसले तेजे तेणें आतां फुडें तेणें प्रोसेस पळोवपाक जाय हो म्हणटा हांव वाडयतां हेजे प्रोसेस पळोवपाक हांव वाडयतां ताका तुमी विचारात हे फोटिंगाक विचारात आमदाराक विरेश बोरकाराक जाय जाल्यार ताका वच दिंगा सायकेट्रीक हांव सांगता ताका हांव केन्नाच हांव आनीक फावट तुमकां लास्ट सांगता हांव केन्नाच हाडावपाक ना तुमी म्हाका केन्नाय विचारचें बाबा तुवें ही खंयची जाल्यार फायल हाडायल्या वो केन्नाय तुमी म्हाका पळयला मिनिस्टरा कडेन वचोन हांव एक वर बस तुमी प्रेसवाले सदांच आसतात हांव केन्नाच हेज्या हुड्यान पी डब्ल्यूच्या मिनिस्टराच्या हुड्यान गेलां निलेश काब्राच्या हुड्यान वचोन विचार सांगात ताका विचारात केन्नाच हेजें एक तरी काम हाडायलां हांव केन्नाच हाडावपाक ना तें काम तुजें जरी तर तुका कडेन काम जायना जाल्यार लोक म्हाज्या फुडें येता सरपंच पंच म्हाज्या फुडें येता आनी सांगता सिल्वर बाबा हें मातशें आमचें काम आसा तूं मातशें काम फुडें पळय आतां आमचें नेवरा पंचायत घर हांवें 5 कोटीचें नेवरा पंचायत घर बांदलेलें आतां फाटीं आमी एसी हॉल केल्लें आसा 2 कोटी सुमार 1 करोड 80 लॅक्स एसी हांवें वर्क ऑर्डर हांवच आसतना काम केल्लें आतां काम जाल्लें आसा सरपंच पंच तेज्या फुड्यां वचना इनॉग्रेशन करपाक म्हाका म्हाज्या फुड्यान घेता चीफ मिनिस्टराक आनी हेका सांग म्हूण ना जाल्यार आरे तेजी कुरका पंचायत हे जे नेवरा पंचायत तेजी तो विलेजस थिंगचो तेज्या फुड्यान कित्याक वचना
आनी आमचे कॉन्स्टिट्युएंसी हांव आसतना कितले जॉबाक भुरगे लागले फाटी माझे 4 ते 5 PSI जाल्ले आसात आमच्या मतदारसंघात 30 सुमार कॉन्स्टेबल जाले आसात आता हे दिसांनी हेच 8 दीस 5 दीस जाले PDN 100 इंजिनियर जॉईन जाल्ले आसात 8 ते 4 दीस जाले नाजाल्यार तुम्ही विचारात PDN मेन इंजिनियर्स जे आसतात टॅक्निकल इंजिनियर्स 100 इंजिनियर जॉईन जाले आसात आमचे कॉन्स्टिट्युएंसीचे आनी कितले पुलिसेन जाल्ले आसात आनीकूय कितल्या डिपार्टमेंटान लोकांक भुरग्यांक जॉब आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन मेवता कितले जॉब्स आमचे आतां भुरगे सगळे कितें जॉबाक येतात हांव हें सांगपाक सोदतां विरेश बोरकाराक तूं कितें उलयता तें सांबाळून उलय तोंड सांबाळ तुजें बेश्टें कितें तोंडाक येता प्रेसाक उलयता पब्लिसिटी करता ती पब्लिसिटी करनाका कितेंय उलोवपाक सोदनाका पब्लिसिटी लोकांक दाखोवपाक सोदता आख्खें गोंयभर आख्खें देशभर आख्खें संवसाराक दाखोवपाक सोदता सिल्वेर फोटींग म्हूण सिल्वेर असो तसो म्हूण सिल्वेर आपणाचें काम आडायता ओपोजिशनाचें काम आपणाचें काम हांव केन्नाच काम आडावंक ना खंयचेंय म्हाका सांगचें खंयच्याय मिनिस्टरान सांगचें खंयच्या इंजिनियरान सांगचें इंजिनियर ताका सांगतले बाबा हो सिल्वेर अशें आपल्याक सांगता फोन मारून सांगता हें पायपलायन घालूंक सोदता हें आमचें रोड आडायता सांगून म्हाका सांगून दी